वीरेश बाब, तुज्या फाटल्यान हो जो ब्रीज आहा कुडकाचो, पुर्तुगेज टायमाचो, आनी तसोच शिर्दोणा सेम होच ब्रीज आहा. तर ह्या ब्रिजाचें आतां दुरुस्ती करपाचें कितें तुमी हातान घालां? हय, ह्या दोनी ब्रीज जे आसा, हो एक कुर्का टू बाटीम हो ब्रीज, हो पुर्तुगेज टायमाचो ब्रीज, आनी तसोच शिर्दोण टू जुवारी ह्या दोनी ब्रिजाचे आमी दुरुस्ती करपाक लागून ऑलरेडी PWD कडेन लेटर धाडलेलें, आनी हेजें आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ आर्कोलॉजी हें घेतलां, कित्याक हो एन्शंट टायम हें आसा, स्ट्रक्चर आसा, आनी तो एन्शंट टायम स्ट्रक्चर रिपेर पासून करता जाल्यार आमकां त्या भशेन तो करचो पडटलो. सो ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा, सीएमाकूय हेजे मेमोरेंडम जे आसा ते पावयल्ले आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार जे डिपार्टमेंट म्हटल्यार PWD डिपार्टमेंटाचे थ्रू हें करपाक, एक्झिक्युटींग बॉडी PWD डिपार्टमेंटा थ्रू करपाक लागून आमी मागला की सीएमा कडेन की हेका एक फंड एलोकेशन बेगानचे बेगीन करचें म्हणून, कित्याक हेका मातसो फंड एक्स्ट्रा लागतलो, कित्याक हो जो ओल्ड स्ट्रक्चर आसा तेका रिनोवेशन करता जाल्यार तेका डिफरंट पद्दतीन करचें पडटा, आनी तेका स्पेशलायज्ड हें आसता, आर्किटेक्ट आसता, स्पेशलायज्ड तेका इंजिनियर्स आसता. सो तें करतलें जाल्यार आमकां फंडिंगूय चड लागतली. सो तेजो आमी डिमांड घातला, आनी येता त्या असेंब्लीन बसून आमी तो इश्यू जो आसा परत एकदां घेतले, आनी तेजो इस्टिमेट करून, म्हणजे इस्टिमेट जावन ते फुडें वचपाक जाय. आतां ते स्टार्टींग हेजेर उरलेलो आसा. आमी सीएमाक आनी PWD PCक बसून आमी हेजो जो रिपोर्ट आसा तो दिल्लो आसा. तर आतां तुमी पयला हेजे एका झाडां हें जालेलीं आहा, चड झाडां जालेलीं, तर उरलें जाल्यार तेका आनीक डॅमेज जावंक शकता. तर तेका हें करपाक कितें? पळय कशें आसा, झाडां जी जाल्या पळय तेका कटूय करपाक मातशी भिरांत दिसता, कित्याक तेजी मुनां जी आसा ती भितर पावल्ली आसा. मदीं आमी चिंतलेलें की मदीं कट करून ती ट्रीम करून दवरपाची म्हणून. आतां मागीर आमकां थोड्यांनी सांगलें की मुनां जी आसा ती भितर गेल्या, आनी समज मुनां कट केली जाल्यार कितेंय जावपाक शकता. सो तेका लागून आमी रावले. आमी जे आमचे हांगासले लोकल जे आसा तेंच्यांनी इनिशियली घेवन करुया म्हणून अशें चिंतलेलें, पूण मागीर ह्याच कारणाक लागून, कित्याक फाल्यां कितें जालें जाल्यार कॉलेप्स जायत बीन म्हणून आमी तें करूंक ना, कित्याक मुनां भितर व्हेरी स्ट्रॉंग जाल्ले आसा. सो हें जे क्लिनींग आनी बाकीचो जो आसा तो सगळ्याक एकूच इस्टिमेटान घालून, जो रिनोवेशन आसतलें त्याच इस्टिमेटान घालून आमी तें करपाक सोदता.